Welcome to Garden of Glory. Today we explore Revelation chapter 8, verse 1 to 13, where heaven responds in silence and God's judgments unfold alongside the prayers of his people. प्रकाशोणीचे पुस्तक 24:8 वळी 1 ते 13. मेंढरो सातवो शिक्को फोडटा. मेंढऱ्यान सातवो शिक्को फोडलो तेन्ना सुमार अर्दो तासभर सगळें गोपचूप पडलें. तेन्ना देवा मुखार उबे आसतात तांच्या हातांत 7 तुतुर्यो दिल्ल्यो म्हूण हांवें देखल्यो. आनीक एक देवदूत एक भांगाराचें दुंपेल घेवन आयलो आनी वेदिशी रावलो. सिंहासना मुखार आसलोले भांगाराचे वेदीचेर सगळ्या भोगतांच्या मागण्या बराबर ताका जाय तो धूप दिल्लो. देवदूतांच्या हातांतलो धूप हुलपून ताचो परमळ भोगतांच्या प्रार्थना बराबर देवा मुखार वयर चोडलो. तेन्ना देवदूतान धुंपेल घेतलें, तांतू वेदीवेले जळते इंगळे घाले आनी ते प्रितुमेचेर शेवटिले. त्याच फाराक घोडघोड्यांचो घोणघोण आयकूं आयलो. जोगळावणी जोगजोगलीं आनी धोरण कांप जाली. पयल्यो 4 तुतुर्यो. मागीर देवदूत आपआपल्यो तुतुर्यो घेवन त्यो वाजोवंक तयार जाले. पयल्या देवदूतान आपली तुतुरी वाजयली. रोखता बराबर खोरव्यांचो आनी उज्याचो पावस प्रितुमेचेर पडूंक लागलो. प्रितुमेचो एक तिसरो वांटो लासून गेलो. तशेंच रुखां झाडांचो एक तिसरो वांटो हुलपलो आनी सगळीं अशी लासून गेली. उपरांत दुसऱ्या देवदूतान आपली तुतुरी वाजयली. उज्यान लासून वेतो एक व्हडलो दोंगर कसो समदिरांत शेवटोन पडलो. समदिराच्या तिसऱ्या वांट्याचें रोगोत जालें. समदिरांत आसलेल्या जिव्या मोनजातींचो एक तिसरो वांटो मेलो आनी तारवांचो तिसरो वांटो फुटून गेलो. तेन्ना तिसऱ्या देवदूतान आपली तुतुरी वाजयली. एक व्हडलें नोकेत्र उज्याचें आकटें जाल्ले परी मळबार थावन कोंसलोन पडलें. त्या नोकेत्राचें नांव कोडसाण. उदकाचो एक तिसरो वांटो कोडू जालो आनी कोडू जाल्लें उदक पियोन जायतो लोक मेलो. मागीर चवथ्या देवदूतान आपली तुतुरी वाजयली आनी सुर्याच्या एका तिसऱ्या वांट्याक मार लागलो. तशेंच चंद्रिमाच्या एका तिसऱ्या वांट्याक आनी नोकेत्रांच्या एका तिसऱ्या वांट्याक. असो त्या तिसऱ्या वांट्याचो परजोळ पालवलो. म्हणटच दिसाच्या परजोळाचो तिनांतलो एक वांटो कमी जालो. तशेंच रातीच्या परजोळाचो. उपरांत पळय जाल्यार उंच वाऱ्यार एक गरुड उडतालो तो हांवें देखलो. तो असो आड्डोतालो तो हांवें आयकलो. तेग निमाणे देवदूत आपल्यो तुतुर्यो वाजयतले तेन्ना प्रितुमेर जियेतोलांचें कोटा कोटा कोटा.
It reminds us that God hears prayer, acts with justice, and gives humanity opportunities to respond. Even in judgment, His desire is to awaken hearts to truth. Let us pray. Holy God, teach us to take your holiness and justice seriously. Thank you for hearing our prayers and holding these close to your heart. Help us live with reverence, repentance, and trust, knowing that you are sovereign and merciful in all you do. Prepare our hearts to remain faithful and attentive to your voice. Amen. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dear Baren Koro.